आमचे इंडियाचे रक्षा मंत्री असा अमित शाहजी त्यांच्यानी एक अशी बातमी दिल्या, धक्कादायक बातमी असा आणि ही बातमी खरें म्हणून जालें न्ही, इंडिया भितूर 7% लोक ड्रग्स एडिक्ट असा अशें तेंचें म्हणणें आसा। अमित शाहजीचें म्हणणें आसा की 7% लोक ड्रग्स एडिक्ट आसा म्हणून आनी तेंच्यांनी ऑलरेडी हें बी सांगलां की लोकांनी ताका अवेरनस करूंक जाय म्हणून। हांव लोक जर ताका अवेरनस करता, ड्रग्स एडिक्टाक लागून प्रोग्राम करता जावं कितें करता, मोर्चा जर सरकारा विरुद्ध काडटा की कोणाचे ड्रग्स इतले आसात, आमकां सनबर्न नाका म्हणटा आमी, कॅसिनो नाका म्हणटा, अशा जाग्यार जे ड्रग्स हे जाता, आमी जर कितें असो बोवाळ करता जाय जाल्यार आमकां भितर उडयलें जाता, आमचेर FIR बरयल्ले जाता आनी अमित शाहजी अशें कशें म्हणटा की लोकांनी जनजागृती करूंक जाय म्हणून। म्हाका एक सांगपाचें आहा की रक्षा मंत्रीन एक खरें म्हणजे 7% जर आसा जाल्यार ईडी पिडी तुमी सगळ्या लोकांचेर बसयतात, हे बी कित्याक तुमी बसयना, कित्याक ताका सोदून काडिना? हो कोण इतलो मनीस की इंडिया भितर इतलो ड्रग्स वापरता? तो तुमचो आमदार आसा का तुमचो मिनिस्टर आसा, MP आसा, कितें आसा का तुमचो व्हडले व्हडले तुमचे बिझनेसमॅन वाले आसा, तेंचे बिंचे कितें आसा? कोणाचो हो बिझनेस? इंडियाचो हो बिझनेस न्ही, ड्रग्साचो हे आसा, गांजा जावं ड्रग्स आहा हो इंडियाचो बिझनेस न्ही, हो कोणे हाडलो गोंया इंडिया भितूर हे खरें म्हणजे जाल्यार चवकशी करपाक जाय। आनी तुमी रक्षा मंत्री आसा, तुमकां सगळी बातमी तुमकां कळटा, कोणा कडेन कितलो पयसो आहा, कोण कोण जे आसा, बारीक बारीकच्यो गजाली तुमकां कळटा आनी ताका लागून इंडिया भितर ईडीच्याक लागून तुमी इतले हें केलें जाल्यार हे कित्याक तुमकां मेळना? तुमकां अशा वेळार लोकांची कित्याक गरज पडटा? आनी हांव म्हजें जर म्हणणें आहा 7% न्हू, तेज्या परस चड लोक यूथ हे आसा ते ड्रग्साक लागून सामके पिसावल्ल्या भशेन काम करतात आनी ते कितेंय करतात। चोरी आहा ते ड्रग्साक लागून वाडलेले आहा, चोरी जावं, गांजा जावं, ड्रग्स जावं, मागीर सोरो जावं, हे त्या वेळार तांकां ती पिवपाचे खावपाचे ज्या वेळार आसा हेकाच लागून तर खून मारी, चोरी हे कित्याक लागून वाडलेले आसा? कारण हें आसा, क्रायम डळडळीत आसा आनी हेका लागून आतां 7% जाले, म्हज्या कोतान 10, 12%, 15% सुद्दां आसूंक शकता आनी हेका कोण फुडाकार दिता? तुमच्या सारकेले न्हू, एक सादेशा बारीकशा लोकांक तुमी धरता, इतलो असो गांजा मेळटा, 2 लाखाचो 3 लाखाचो करतात आनी तुमी धरतात, तेजेर एक FIR करतात, ताका एक 4 वर्सां भितर धरता, ताका परत सोडून दिता। हे सगळें नाटक चल्लां। बिझनेस कोण आसा तो वाडयत आसा, नाजाल्यार हेज्या पयलीं केन्ना आसलेलो ड्रग्साचो 7%, 10%, आतांच कित्याक वाडलो? खंय तरी अशें दिसता की सरकाराक तेको आसलेलो मनीस हे सगळे बिझनेस करता आसतलो, एक तर आमदारूय आसूंक शकता, कोण तरी मंत्री आसूंक शकता, व्हडलो बिझनेसमॅनूय आसूंक शकता आनी सरकाराक सगळे खबर आसतना सुद्दां सरकार दोळे धापून तमाशा पळयता आनी लोकांक सगळे दाखयता की अशें आसा आनी तशें आहा। शेवटी कांय ना, युथांक काबार केलें, यूथ पळय आसा भुरगे तांकां अक्षरशा ह्या ड्रग्साच्या हितून काबार जाल्ले आसा लोक। शिक्षण नाका लोकांक, भुरग्यांक आवय बापायचे भुरगे आसा ते आवयचे भांगरा व्हर, घरातले पयशे व्हर, हे ते करून ड्रग्सान सामके फुडें फुडें जाल्या आनी हांकां कांय नाका, हांकां फक्त जाय ड्रग्स। हे कायमचें बंद खरें म्हणून जाल्यार रक्षा मंत्रीन करपाचें। आमी जाल्यार म्हणटा तूं बाबा लोकांक सांगच्या परस तूंच ताका लागून कितें कर न्ही, तूंच कर, कित्याक आमी जेन्ना अशें कितें ड्रग्साचें कितें कोण तरी सांपडटा, भुरगे समजा कॅसिनोक लागून आमी आवाज करता, सनबर्नाक लागून आवाज करता, आमचें तोंड दाबलें वयता आनी तुमकां जाय तशें तुमी करताच करता, करिनासतना तुमी रावत ना, नाका म्हटल्यारूय तुमी करता। मागीर कसो ड्रगाक कंट्रोल जातलो म्हाका कळना, कंट्रोल जातलो तो कसो आनी कसो जावचो? तुमीच ताका वाड दिता म्हणून हें जाता। गोंयांत जर ड्रग्साचें सामकें प्रमाण हाय जालां, झाडां मेळटा हांगा, गांजाची झाडां मेळटा, 1 सोदून 3 अशे कितले तरी गांजा आसतले। आमचे चीफ मिनिस्टर कांय पडून वचोंक ना, रक्षा मंत्री